मंत्र्याक सॅक करूंक जाय आनी त्या मनशाक अरेस्ट करूंक जाय आनी ज्याने ताका आपयला ताजेर केस फायल जावपाक जाय. मुखेलमंत्री जर आपले बर्थडेचे पयलीं ह्या गौतम खट्टराक अरेस्ट करना जाल्यार मुखेलमंत्र्याक देंवोवपाक गोंयचे परजेचो आवाज म्हणून करून एक मुवमेंट ऑर्गनायज करपाची हांव आतां अनाउन्स करतां. आतांच ह्या सरकाराच्या टेन्युरान असले लोक येतात गोंयांत आनी गोंयांत गोंयच्या साहेबाचेरूच उलोवन वतात आनी मागीर आमी कितें करतात, आमी FIR फायल करतात. अरे हाडटा कोण तांकां येवपाक कोणें आपयलो, कोणें तांकां स्टेट गॅस केलो, कसो तुजो मंत्री थंय पावलो आनी ताणें डिफेंड केलें, हें सगळें हाजी उत्तरां येवपाक जाय. गोंयांत पुलीस डिपार्टमेंट आसा काय ना, काय तो फक्त आमकां धरपाचो, ओपोजिशनाचेर केसी घालपाच्यो, एक्टिविस्टांचेर घालपाच्यो, तांचेरूच घालप काय कितें त्यो. रॅबीट म्हणल्यार पिशे सुण्यान चाबिल्ले लोक असले खूब देशांत आमचे आहात जे उलयतात, मुसलमानांक गाळी मारतात, मायनॉरिटीचेर उलयतात. हे गौतम खट्टरान साई बाबाचेर उलयल्लें आहा. मदर तेरेसा द सेंट ऑफ द गटर म्हणटात, बारीकांतले बारीक मनशाक, प्लेग जाल्ले मनशाक जी पावली तिजेरूय ताणें उलयल्लें आहा. सो असल्या लोकांक स्टेट गॅस्ट करतात, तुमी स्टेजीचेर बसयतात आनी तुमी थंय उबे रावतात आनी करेक्ट करपाचें सोडूच तुमी ताका एंडोर्स करतात. सो हाजो अर्थ कितें की सरकार हांकां हाडटा. म्हजो क्लियर चार्ज आहा, BJPचे सरकारान कम्युनल पोलरायझेशन करपा खातीर हांगा तांकां हाडिल्लें आहा. ताजे मागीर तांकां कळ्ळां की हें कितें केलें तें आमचें बॅकफायर जालें म्हणून बाब सदानंद तानावडे जो राज्यसभेचो खासदार आहा ताणें स्टेटमेंट काडलो हें केलां तें चूक म्हणून. नरेंद्र सावयकारान कितें आपलो सोशल मिडियाचेर पोस्ट केलो आनी मागीर एकलो उलोवंक लागलो. आज खूब BJPचे मंत्री बसून उलोवंक लागले की हें जें कितें जालां तें चूक जालां, एक्शन जावंक जाय म्हणून. बाबूश मोन्सेरातान म्हणलां एक्शन जावंक जाय, ते ऑर्गनायज करपी तांचेरूय एक्शन जावंक जाय म्हणून. रेजिनाल्डान म्हणलां, खूब जाण उलोवंक लागले. जे कोण उलोवंक नात तांकां लोक पळोवन घेतले आनी गोंयचो साहेब पळोवन घेतलो. पूण एक तकलेन धरा की गोंयचे हिंदूंक वचून दुखलां, गोंयचे परजेक दुखलां. सगळ्यांक बरोबर समविचारी लोकांक बरोबर घेवन सगळे जे गोंयचे साहेबाक मानतात तांकां एक करून ह्या मुखेलमंत्र्याक देंवोवप. कशें देंवोवप तें करप. ताचे खातीर रस्त्यार येवचें पडटलें, एजिटेशन करचें पडटलें. कोंकणी खातीर कोंकणी परजेचो आवाज जाल्लो. आतां गोंयचे खातीर आनी गोंयचे साहेबा खातीर गोंयच्या परजेचो आवाज एक घडोवन हाडप, ऑर्गनायज करप आनी ऑर्गनायज करून गोंयचे साहेबाक न्याय दिवप आनी गोंयचे परजेक न्याय दिवप हें आमचें सगळ्यांचें कर्तव्य जाता.